भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज परत आयतारा सकाळी ह्या मागण्याच्या जमतेक आमी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार सर्वेस्परा देवाक आमी अर्घां दिवया. खंडीत जावं सर्वेस्पोर देव आमकां ताचें दायज करून घेता. कोण ताचो पाटलाव करता ताका तो केदींच सांडिना. सोम्याची हर एक प्रॉमिसां आसात. आमकां सदां न्हीत ती देवा चडशी आपयतात. आमचे हर एकल्याचें जीवन बऱ्या तरान जाय म्हणून देवाची वर्ती खुशी आनी ताची दया जावन आसा. मोगाचे न्हू, आयच्या दिसा विशेश तरान तुमच्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता. सगळो एंटायर टीम आमी सांगाता मेळोन आयचो दीस तुमच्या खातीर मागता. तशेंच तुमच्या भुरग्यां खातीर, युवा जणां खातीर, काजाऱ्या जोड्यां खातीर आनी परगांवांत आसलेल्यां खातीर समेस्तांक देव बरी भलायकी दिवं दी. तांकां सदांच संतोशान आनी बऱ्या जिणयेंत सुदारसून व्हरून दी. तांकां बेसांव दिवं दी. तांचें जीवन संतोशान भरून दी म्हणून आयच्या दिसाचें आमचें मागणें जावन आसा. आयचें पयलें वाचप आमकां अशें सांगता. देव जाकोबाच्या घराण्याक कितें सांगता तें आमी आयका जाय. तेंच आमकांय आमी तें लागू करी जाय. देव जाकोबाच्या घराण्याक सांगता, सगळी पृथ्वी मुझे म्हणटा देव. जर तुमी म्हजो ताळो आयकतात आनी त्या प्रकार जियेचे जाल्यार तुमकां समेस्तांक हांव म्हजें दायज करून घेतलो. तुमी समेस्त एक याजकाचें राज्य आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात. वय मोगाच्यानो, देव पयलें दावन मनशाक रसल्या तावन सदांच हेंच आशेता. मनीस देवाक गोळसून दी. मनीस देवा सांगाता रावों दी. आनी देव आशेता ताचें थंय आसलें सगळें बरेंपण हर एकल्या मनशाक मेळोव दी म्हणून तो आशेता जावन आसा. जर ताचो ताळो आमी आयकता जाल्यार
आनी ताच्या ताळ्या प्रकार जर आमी चलतां जाल्यार सर्वेस्पोर देव आमकां ताच्या बेसावांनी आशिर्वादांनी भरतलो, आमकां ताचेंच करतलो, ताचेंच एक राष्ट्र करतलो. थंयसर आमकां संतोशान आनंदान जेशें तो आमकां फावो करतलो. तर मोगाचेनो आमी हे राज सोदतां गे. कितें जाता आमच्या जिणेंत पळया, गुंडा येतावन जर आमच्या आत्म्याच्या भितर जावन आमी पळोवन जाल्यार आमी देवा जावन खंडीत पयस आसा म्हूण येत. वय मोगाचेनो भायल्यान थोड्या पटी आमकां दिसता की आमी देवा सवें आसा, पूण कश्ट दोगदोणी पिडा हे सक्कड आयल्या वेळार, निराश आमी जाल्ल्या वेळार आमी सक्कडें सांडून देवाक पयस करता न्ही गे. त्या देखूनच आयचे दुसरें वचप आमकां हें सांगता. ह्या संवसाराच्या वडणेक लागून मनीस केदळा पातकांत सांपडल्या वेळार एका बऱ्या मनशाच्या मरणा मारिफात आमकां देवान ताचे सवें राची केल्या. वय मोगाचेनो हर एका बंद पसत दावन, हर एका पातका दावन, हर एक तराच्या वायटा दावन ताणें आमकां सोडयलां आनी आमकां ताची भुरगीं कर्ण ताची सडवण आमकां मेळा अशें केलां. वय मोगाचेनो त्या देवाच्या सिंहासना मुखार जर आमी उबे रावून जाल्यार, खंडी जावन ती दया आमी मागून जाल्यार तो सर्वेस्पोर देव आमकां ती दया खंडीत दाखयतलो आनी दितलो. वय मोगाचेनो ती दया आमकां मेळटा कुमसारीच्या सक्रामेंतांत, ती दया आमकां मेळटा हर एका सक्रामेंतांत. केदळा आमी त्या सक्रामेंता मारिफा जेजूक सेवता, ताचे सांगाता रावता, एवकरिस्ताचें आराधन करता, तवळ खंडीत जावन ती कृपा आनी बेसांव आमच्या जिणयेंत ते मेळटा. जेजू आमचे खातीर मेला म्हूण सांगता पावल. वय संवसारान पातक कर्ण पातकाच्या वडणेंत तो आसल्या वेळार आमकां सोडोवच्या खातीर ताणें आमकां नितीवंत म्हणून दाखोवच्या खातीर ताणें ताकाच समर्पण केलो. आनी त्या समर्पणा मारिफात, त्या कुर्सा मरणा मारिफात आमी जिव्या देवाची भुरगीं जाल्या आनी देवा सवें आमकां ताणें राजी केलां. वय मोगाचेनो हें समजूनचें आमकां चड कश्ट न्ही. खंडीत जावन देवा सवें आमी जिये जाय, ताचे सवें आमी रावत जाय, तुवें रावत जाय म्हणून देवान आमकां सोमेस्तांक नितीवंत म्हणून प्रसार केला. कित्याक आमच्या बदलेक सोमी जेजू क्रिस्त ता कश्ट मरण सोसून आमचे सडवण ताणें केल्या. देखून आमकां सडवणेक कारण जाल्लो एकलो मात्र तोच आमचो जेजू क्रिस्त. केवल जेजू क्रिस्ता मारिफातच आमकां ती सडवण लाभता. मोगाचेनो खाली बचाव जाल्यार मात्र पुरो गे. खंडीत जावन आयचो वांचेल आमकां कितें सांगता पळया. जेजू ताच्या 12 शिसांक आपोवन तांकां सर्व पदवी दिता. सैतानाक धांवडोवंक जावं दी, पिडा गूण करूंक जावं दी, हर एका तराचे ती देणी तो तांकां दिता. वय सोम्यातावन सोडिल्ले तर तें बरेंपण घेवन तांणी खंय वचा जाय. तो सांगता तुमी अन्य जातींच्या लोकां कडेन वचची गरज ना, तुमी समारियाच्या गांवांत वचची म्हणून गरज ना. तुमी वचा इस्रायलांत सुकोन गेल्ल्या त्या बोकऱ्यांक पाटी हाडच्या खातीर. वय मोगाचेनो जेजू 12 शिसांक आपोवन होच आदेश दिता. कोणी अन्याक न्ही बगार तुमचे भितरच तुमी बरेंपण हाडूंक आसा. आनी तूं कितें शिकोवन आमकां मेळटा. वय मोगाचेनो हांवें बचाव जाल्यार मात्र पावना, हांवें तें सगळें म्हज्या कुटुंबा मदें तें प्रसार करूंक आसा. वय मोगाचेनो देवाची ती वळख
देवाची ती चडवण म्हाका मेळलेली, हांव म्हज्याच घरा भितर ती वांटून दितांगी. घोव आपणाच्या बायलेक ते वांटून दितागी, या बायल आपणाच्या घोवाक वांटून दितागी, आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक दितात गे. बापू मावशी आब व्हडली माय हे सकट मेळोन सांगाता एकामेका तोच संदेश एकामेकाक आमी दितांगी. बायल्यांक दिचे म्हणून गरज ना मोगाचें. पयले आमी आमच्या भितरच बरेंपण हाडूंक पळयस. वय सुमार पटी आमी पळयता व्हडले व्हडली प्रेयरां व्हडले सकड इगर्जेंत वचून करचें इजी जावन आसा. पूण तूं तुज्या घरा भितर तुज्या बायलेक करेक्ट करता आसतना, तूं तुज्या घोवाक करेक्ट करता आसतना, तूं तुज्या भुरग्यांक करेक्ट करता आसतना कितें तुका आयकूंक मेळटा तें पळय. ती झगडीं पळया. कित्याक कोणी करेक्शन काणयोंक आशेनात. वय भायर वचून मस्तो आमी करयेत दाखयत, पूण भितरच करूंक चड कश्ट जावन आसा. इव्हांजलायझेशन स्टार्ट्स फ्रॉम होम. आमच्या घराण्यांतावनच तें सुरू जाय मोगाचें. जर देवाची वळख आमच्या घरा भितर आसा, मागणे रजार आनी पवित्र वांचेल आमचे सवे आसा, सोम्याची चडवणू आमचे थंय सदांच फळादीक जातली आनी आमकां सोमेस्तांक एक देवाचें दायज जावचें हक्क खंडीत मेळटली. सगळी पृथ्वी म्हजी म्हणटा सोमी, तर त्या पृथ्वेंत जियोंक तुका आनी म्हाका आपयलां. एकामेकाक बगसूंक, एकामेकाक समाधान दिवंक, एकामेकाक थंय संतोषान जियोंक तोच सर्वेस्पर देव आज तुका आनी म्हाका आपयता आसतना आमचे काळीज आमी धरून करचे नाका. बगार सुमयेच्या उतरांक आमी कान दिवया आनी ताचें उतर आयकतल्यांक सुमेस्तांक एक याजकाचे राज तो राष्ट्र करतलो म्हणून त्या परवशान आमी जेया. आमेन. आता आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मुंच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नश्टांत सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टांत सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. तुमच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कणकांत बुडून आसच्या, पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकांत बुडून आसच्या, पुरवूस सांडून
लागून रडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्रेज द लॉर्ड. आयडा डिसोजा म्हणली भयण विरार थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या फ्लॅटान फाटले 1 वर्सा थावन बाथरुमांत उदक गळटाले. तें संपोवंक आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन बरोवन घाले आनी थंयसर मेळिल्ली देवाचें उतर किर्तन 81 चॅप्टर वर्स 7, किर्तन 22 चॅप्टर वर्स 24 आनी किर्तन 31 चॅप्टर वर्स 24 खाळ्यान आसतना मागून आसली मात्र न्हय, सकाळी दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेताली. प्रत्येक जावन दनपाराच्या आराधनांत हांव मागून आसली आनी दोनया देवान म्हजे मागणे आयकले आनी उदक गळटाले ते थांबला. देखून हांव दोनया देवाक काळजांत हांवन अर्घा दिता. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाकी तांच्या मागण्या खातीर उपकार आठयता. अर्घा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. किर्तन 107 चॅप्टर वर्स 28. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतले तांणी तांकां निवारले. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव सुनील आपलो साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या किडनीची सर्जरी जाल्ली. त्या वेळार थोड्या दिसान ताका ताच्या किडनींत इन्फेक्शन जालें. तेन्ना तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी ताका मेळ्ळें देवाचें हें उतर आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10, ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. ही उतरां तो कळन आसतना मागतालो आनी डिवायन मर्सीचे तेरसही करतालो. तशेंच डिवायन मर्सी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाचे मागणे सकाळ, दनपार आनी सांजेच्या वेळार तो भाग घेतालो. थोड्या दिसान ताचें इन्फेक्शन उणें जाली आनी भलायकी बरी जाली. तो ह्या खातीर धन्य देवाक अर्घा पाठयता. अर्घा जेजू, होगळाप जेजू, वंदन जेजू. आतां आमी किर्तन 121 उसारया आनी उपरांत 2 टेस्टमनी आयकूया. Psalm 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. एक फॅमिली रोवन आनी ग्लॅड डिसोजा मँगलोर थावन साक्ष दिवंक आशेतात. फाटल्या 9 म्हयने थावन तांणी तांचे प्रॉपर्टी सेल डील जावन दी म्हूण चिंताले, पूण जायते अडचण येताले. त्यांनी त्या वेळार डिवायन मर्सी पंगडा थावन मेळिल्ले देवाची हे उतर आयजाया 45 2 वर्स 3, प्रोवर्ब्स 3 वर्स 5, साम 34 वर्स 17. त्यांनी ही देवाची उतरां कळन आसतना मागताली आनी देवाची उतर परत परत विचारताले. निमाणे एप्रिल 15 तारखेर
तांचो हो जागो कांय अडचण नासतना बरे भशेन तांचे डील जाले. देवान तांचे मागणे आयकले. तांचे प्रॉपर्टी सेल डील बऱ्या रितीन जाल्ल्या त्या खातीर तेणी काळजांतावन देवाक आर्गां पाठयतात आनी हो भरवसो दवरतात देव आपल्या वेळार सगळे बरे करता. आर्का जेजू, होकळाप जेजू, वंदन जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण साक्ष दिवंक आशेता आपल्या पुताची. ताच्या पुताक दांडेचो चड त्रास जातालो. तेन्ना डॉक्टरान सांगले ताची सर्जरी करीचे म्हूण आनी तशेंच ताका उलटी ही निरंतरी जाताली. त्या वेळार तिणी डिवायन मसी पंगडाक मागोंक सांगले. तेणी तिका दिल्ले देवाचे उतर आयजाया चॅप्टर 45 2:3, Psalm 46:1 and Jeremiah chapter 30:17. तिणी मागले आनी देवाचे उतर परत परत उच्चारले. थोड्या दिसान ताचो त्रास उणो जालो आनी भलायकी बरी जाली. देवान तिच्या पुताक गूण केल्ले खातीर ती काळजांतां धन्या देवाक आर्गां पाठयता. आर्का जेजू, होकळाप जेजू, वंदन जेजू. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, सगळी पृथ्वी तुवें मनशा खातीर रचल्याय आनी आमकां सडवण दिवन जेजू सुवें एक केलाय आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी सदांच जेजू सुवें जियोवचे हक्क तुवें आमकां दिलाय. ह्या जगाच्या रुपा मारिफात आमकां समेस्तांक पवित्र सभेंत एकवटायलाय. आमी समेस्त तुजी सेवा करूंक, तुजे संगता रावूंक आनी सदां काळ तुजें सूख आमकां भोगोवंक तूं आमकां फावो करताय. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमच्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता. तुजी दयाळ दिश्ट तांचेर घाल. कॅन्सराच्या पिडेंत वळवळच्या आमच्या भावा भयण्यांक, कॅन्क्रीन जाल्ल्यांक, या डायलिसिसांत आसल्ल्यांक, डायबिटीसांत आसल्ल्यांक आनी तशेंच विविध तराच्या कुडीच्या पिडेंत वळवळच्या म्हज्या हर एकल्या भावा भयण्यांक तुज्या हातांत हांव समर्पण दितां. मोगाळा बापा, तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. तूं सदां नीत काम करताय, सदां नीत आमचें पोशण करताय. तुज्या बेसावांनी आदारान आमकां तूं आमची पिडा गूण कर आनी आमकां सदां संतोश दी. तशेंच आमच्या युवा जणां खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, नव्या काजारी जोड्यां खातीर आमी मागता. तुजी दराळ आशिर्वादां तांकां घाल. कुटुंबां जिबितांत एकामेका ओक्साण्याच्या स्पिरितान जियोवंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. मंडे तावन सकाळी 5:30 वरांच्या मागणेच्या वेळा एक नवी मांडवळ. सकाळीच्या वेळा आमी जेजून केल्ले 6 अजाबा विशयांत म्हळ्यार प्रत्येका दिसा मंडे टू सॅटर्डे एक अजाबा विशयांत सकाळीच्या मागण्याच्या वेळा आमी नियाळ करतले. जण एकली भाव भयणी ह्या सकाळीच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच आमी अनाउन्समेंट करनासाव सोमारा तावन दोनपराच्या आराधनेच्या वेळा 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विंगड ते सवा खातीर आमी मागतले. सोमाराच्या दिसा म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा आमी कुटुंबा खातीर मागतले. कोणाय की खंयची ते सवा तुमच्या कुटुंबा विशयांत आसा वय जाल्यार ह्या नंबराचेर 8928547086 8928547086 ह्या नंबराचेर तुमी घालयेत. तशेंच मंगळाराच्या दिसा रिणांतावन सुटका जोडचे खातीर बुधवारा आमी हाता गेल्ले कामां पोंताक पावोवंक. तशेंच ब्रेस्तारा कन्फ्युजन कितें करचें म्हूण आमकां कळीत ना ह्या विशयांत शुक्राराच्या दिसा आमी इमोशनल अटॅचमेंट इन स्पिरिच्युअल लायफ म्हळ्यार इमोशनल अटॅचमेंटा द्वारे आत्मीक जिविताक प्रभाव आमकां घालता ह्या विशयांत आमी विशेष रितीन मागतले. आनी प्रत्येक तरान सोनवाराच्या दिसा एनॉयंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची मागणी
ह्या सर ते समाविशांत आमी विंगड दीस नियाळ करतले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यांत तावन संजेर 7 वरां तावन 9 वरां पर्यंत विशेष विनवणेची मागणें आसतले. कोणायकी बॉम्बेंत आसलेल्या भाव भयण्याक ह्या विनवणेच्या मागण्यांत भाग घेवंक आसा जाल्यार तुमकां जण एकल्याक एक वत्तायेचें आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच जूनच्या 17 तारखेर संजेर 4 तावन 6 वरां पर्यंत कावन्सिलींग आसतले. जूनाच्या 17 तारखेर वेनसडेच्या दिसा कावन्सिलींग आसतले. वेळ जावन आसा संजेर 4 वरां तावन 6 वरां पर्यंत. तशेंच जूनाच्या 18 तारखेर म्हळ्यार ब्रेस्ताराच्या दिसा कावन्सिलींग आसचें ना. जूनाच्या 18 तारखेर ब्रेस्ताराच्या दिसा कावन्सिलींग आसचें ना. त्या लागून जूनाच्या 17 तारखेर वेनसडेच्या दिसा आमी कावन्सिलींग दवरला. वेळ जावन आसा संजेर 4 वरां तावन 6 वरां पर्यंत. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जूनाच्या 26 तारखेतावन जूनाच्या 28 तारखे पर्यंत 3 दीस विशेष विनालया कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. हे जावन आसा विनालया रिट्रीट हाऊस महाकाली केव्स रोड अंधेरी हांगासर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम सांगातस फादर रोशन मोंटेरो ओसीडी, फादर रिची अल्मेडा एसवीडी, डीकन फेड्रिक कुरिया आनी इतर याजक आनी डीकन्स हजर आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटांत कोणायकी भाग घेवंक आसा वय जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करियेत. 9226948264 9226948264. ह्या 3 दिसा आसतले देवाचे उतर. तशेंच कुमसार कावन्सिलींग 3 दीस योकरिस्तीचे विशेष आराधन आसतले आनी तशेंच इनफिलिंग ऑफ द होली स्पिरीट आसतले. जण एकल्या भाव भयण्याक परत्यान एक वत्तायेचे आपणे जावन आसा ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटे खातीर. सांगा एकामेका आनी ह्या 3 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेंत आमी अनुभव करया. आमी अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच ऑक्टोबराच्या म्हयन्यात एक विशेष युरोप टूर आसा केला. विशेष युरोपाची यात्रीक पैण म्हळ्यार मेजुगोरी, प्राग अशे विंगड सुवातेर आमी पैण करतले हांव. कोणायकी ह्या युरोप टुरान भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर 9082662636 9082662636 ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॅप करा. जण एकल्या भयण्याक देव आशिर्वादा बेसवा कृपेन भरून दी. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती सुमार 2 वर्सां तावन कामाच्या सोदनेर आसली, पूण तिचें बॅकग्रावंड व्हेरिफिकेशन प्रॉब्लेम आसले वरवीं तिका बरें काम मेळनातलें. तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, कीर्तन अध्याय 10 वाक्य 17, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1. हे देवाचें उतार ती कुटुंबादारा सवे खळानासतना उसार नासली. फकत थोड्याच दिसांनी तिका बऱ्या कंपनींत बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवा काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक जावन आसा. ती बँगलोरांत काम करनासली आनी तिचो घोव पुणेंत काम करनासलो आनी तिच्या घोवाक ट्रान्सफर दितात म्हणून सांगलें, पूण डिले जावन आसलें आनी ताका बेगीनच्या बेगी बँगलोरांत ट्रान्सफर मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जोबाचें पत्र अध्याय 40 आनी 2 वाक्य 2, रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 वाक्य 12, निर्गमन अध्याय 14 वाक्य 14. हे देवाचें उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती मागोवन आसली आनी फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या घोवाक बँगलोरांत ट्रान्सफर मेळ्ळा आनी ती तिच्या घोवा सांगाता बँगलोरांत संतोशान आसा म्हणून देवा काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण US तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. 5 हप्त्या पयले तिणें एका सोबेत चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. त्या भुरग्याचें पयलें चेकअप
कर्ण पळयतना ताका सॅक्रल डिंपल आसचें कळोवन आयलें आनी ते स्पायनल इश्यूसाक कारण जावंक पुरो म्हणून डाक्टरान सांगलें आनी अल्ट्रासावंड काडूंक सांगलें. ती वस्तू आखांतून आसली. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें. थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जॉबाचें पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2, इसाया अध्याय 40:5 वाक्य 2-3, कीर्तन अध्याय 40:6 वाक्य 1 हे देवाचें उतार ती आनी तिच्या कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन खळा नासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून भुरग्याच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवन आसली. आनी देवान ताचो अल्ट्रासावंड रिपोर्ट नॉर्मल येशें केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्घां दितात. येदेवड आजब केल्ल्या देवाक परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन अर्घां दिता आसतना देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हूण ती सांगूंक खुशी व्हरतात. अर्घां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. स्टेफी डिसोजा म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती सबार तेंपातावन स्किन इन्फेक्शनांत कश्टून आसली आनी तिच्या स्किन इन्फेक्शनांतावन 15 ते 20 दीस म्हणसर तिच्या ऑफिसाक तिणें रजा घालचें पडटलें. सबार डाक्टरांचे वखद तिणें केल्लें. पयल्या डाक्टराक तिणें दाखयल्ल्या वेळार कांय तिच्या थंय रियाक्शन्स नातलें. दुसऱ्या डाक्टराक दाखयल्ल्या वेळार तिचें स्किन इन्फेक्शन आनीक सडत जाले शिवाय उणें जावंक नातलें. आनी त्या वेळार ती मस्त कश्टून आसतना तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती खळा नासतना उसार नासली. जेरेमाया अध्याय 30:3 वाक्य 6, कीर्तन अध्याय 50:4 वाक्य 4, कीर्तन अध्याय 6 वाक्य 4 हे देवाचें उतार ती खळा नासतना उसारतना आराधनाच्या वेळार प्रत्येक तरान दिंबेर पडोवन ती आपणाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवन आसली. फकत 3 दिसांनी तिचें स्किन इन्फेक्शन उणें जालें आनी ती आतां देवाच्या दयेन बऱ्या भलायकेंत आसा म्हणून ती देवाक काळजांतावन अर्घां दिता. देवाच्या उतरांत तशेंच उंड्या रुपार आसलेल्या जेजू थंय बोळा दीक सकत आसा म्हूण सांगूंक ती खुशी व्हरता. परत एक फावटी ती काळजाच्या गुंडायेतावन सुम्याक अर्घां आनी होगलाब दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण पुणेतावन आपल्या घोवाची साक्स दिवंक आशेता. तिच्या घोवाक सुमार 4 वर्सां तावन ताचें सॅलरी इन्क्रिमेंट मेळोंक नातलें. तशेंच ताचो टीम लिडर ताचे लागीं बऱ्यान नातलो. तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 40:5 वाक्य 2-3, कीर्तन 120:1 तशेंच जॉबाचें पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2 हे देवाचें उतार ती खळा नासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या घोवा खातीर मागोवन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी 4 वर्सांनी मेळोंक आसलें ताचें सॅलरी इन्क्रिमेंट ताका मेळ्ळां. तशेंच ताचो मॅनेजर ताचे लागीं बरेंकर आसा म्हणून ती देवाक काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू.